गायज आयज व्लॉग स्टार्ट करता हांव मुकुट करपा थंयच्यान. आतां हांव मुकुट करता आनी भरपूर कला आहा म्हाजे कडेन. तुमकां जाय जाल्यार तुमी शिकपा शकता. हांव सगळें करता शिकपा सोडून. म्हाजे कडेन सगळें जाता पूण शिकपा सोडून. आतां मागीर मुकुट हांवें ड्रॉय केलें आनी कट केलें आनी चवथीची उरलेली फॉल उरलेली ती हांवें चिकटेली आनी ताका बिट्स लायले म्हागे ड्रेसाचे काडून लायले. कित्याक सांग बिट्स हांवें हाडून आयले आनी मम्मीले अर्दे उरलेले ते हांवें लायले पयलींचे. सो हांव मुकुट करतां. कशें आहा मुकुट? चड म्हणल्यार युनीक डिजायन केला. तुमकां आवडटलो अर्द्यांक आवडपाना बट आय ट्रायड माय बेस्ट. हॅलो गायज, तुमचें परतून स्वागत आहा म्हाज्या ब्लॉगान. आनी हें सगळें पळोवन तुमकां कळत आसतलें हांव कोण जातलें. हांव देवी जातलें, म्हणल्यार देवीचो रूप घेतलें. देवी जावपाना, देवीचो रूप घेतलें आनी हांव विडी घालतां बिकॉज वेवी केंस जाय न्हू. सो हांव विडी घालतां आनी म्हागेलें मेकअप आर्टिस्ट कोण खबर आहा? म्हागे बेस्टी, म्हागेलें चायल्डहूड फ्रेंड. ते म्हाका पे करता म्हणटा बिकॉज हांव मॉडेल खंय तेजें आनी तें ब्युटिशन. सो तुमकां कोणाक म्हणल्यार ब्युटिशन जाय सोदता तुमी कमी रेटीन जाल्यार म्हाका कॉन्टेक्ट करा. आतां तें पावलें आनी तें म्हागे पांय रंगयता, तितून लायता. ते देवीक लायता पळय तशें, बट युनीक तरेन लायता वी शेप. सो आतां म्हागे केंस हे क्रिम्पी करता आनी हें म्हाजी भयण काकाल चेडूं आनी हांव पळय कितलें हॅप्पी आसा. म्हाका देवी म्हणल्यार खूब आवडटा आनी ही म्हागेली हेल्पर. एकले येयले ते वाटेन, ताका लागून हे वाटेन कॅमेरा गेलो. आनी हें म्हाजें बेस्टी, ते मागीर केंसां पळयता. केंस म्हागे कांयच ना येयले आनी क्रिम्पी करून अशें कशें वॉल्यूम येयलो म्हाका खबरूच ना. हांवें ताका सांगलां आतां 100 रुपया जाल्यार 50 रुपया व्हर, पूण खंय वयता पळय तेन्ना क्रिम्प करून दी म्हणून म्हाका केंस. केंसां भरपूर दिसता केंस खरें तर. तुमी सुद्दां करून पळयले आतां आनी हांव खूब हॅप्पी आहा बिकॉज म्हागे फर्स्ट लूक आनी तो तें करता म्हागे बेस्टी करता. हांव कोणा कडल्यान मेकअप करूना आजून पर्यंत मेकअप आर्टिस्टा कडल्यान. फस्ट टायम मेकअप करता आनी तें हांव म्हाजे बेस्टी कडल्यान करता. आनी शी इज वेरी गूड मेकअप आर्टिस्ट एंड हे केंस बीन बेस्ट उगयले तेणें. तुमी पळोवपाकूच शकतलें मागीर फुडें फुडें. आतां हांव तेजे कडेन उलयतां बिकॉज तेंवूय जाम जालां. आमी दोना लागलेलीं करपाक मेकअप एंड हेअरस्टायल एंड वेरींग कापड एंड ऑल. आमकां 5 वरां तरी लागलीं आनी म्हागेलें लग्न आनी ताका आपयलें जाल्यार म्हाका सकाळीं उठपा पडटलें दोनाक बीन आनी ताका दोनाक आपोवपा पडटलें जाल्यार आमगेलें कांयच बेगीन जावपाना, आमगे खबरीच सोंपना केन्ना. मागी हेअरस्टायल जाली रेडी आनी मागीर हाफ मेकअप जाला डन देवीचो. पळय कितलें मोगान करता म्हागेलो मेकअप आनी ते सिरियस रावपाक करता बट म्हाजे कडेन जायना. आतां काडटा ते दोळो म्हागेलो दोळ्या भशेन ते आनी एक दोळो काडटा पळय काडलो. आतां आय मेकअप चालू आहा म्हागेलो. हांव सगळे क्लीप घेता बट ते म्हाका म्हणटा घेवं नाका म्हणटा. तुमकां म्हाजो आवाज बरो दिसपाना बिकॉज म्हाका खूब थंडी जाल्या आतां. आय डोंट नो कशी जाली ती. आनी आतां लायला हांवें पावडर तेणी मेकअप लायलो आनी हांव पळय हॅलो ही आमगेली फकाणां चल्लेलीं आसता आनी ते उबें आहा 5 वरां आनी तें बेजारला मिन्स मेकअपाक बेजारना, उबें रावोन बेजारला. आनी पळया म्हागेली चलत बंद टेक ऑफ. म्हाका खबर ना राव कुत्र्यानो रावा. हांवें म्हाजी गो स्टार्ट.
कितले फावटी पुढे केलं देव जाणा ते परतून घेतले ते चालू आहात आमगे सोपाक ना लग्न करा आता कुत्र्यानं म्हणटा तुमकां आयकलां आसतलें बट इट इज माय लव लँग्वेज बाय सी यू इन द नेक्स्ट व्लॉग